परतून एकदा तुवें नोटीस मारला RGP ऑफिसाचे भायर. सो कितें रायट्स तुज्या कडेन सगळे येयला काय कशें कितें? पळय हांवें पयरच्या दिसा ऑलरेडी नोटीस आवट केल्ली आनी सगळ्यांक नोटीस धाडलेली आनी जे आदलीचे ऑफिस बेरर्स जे आसा ते आदलीच्या ऑफिस बेरर्सांकूय ह्यो नोटीस सर्व केल्ल्यो आसा, सस्पेन्शनाची नोटीस सर्व केल्ली आसा आनी सगळे डॉक्युमेंटेशन आसा ते हँड ओवर करचें म्हणून सांगलेलें आसा. पण अजून पर्यंत म्हाका जावना, 2 दीस वाट पयली आनी काल आमी ऑलरेडी तांकां नोटीस थंय मारलेली आसा, ऑर्डर मारलेली आसा की सगळे तुमी हँड ओवर करचें म्हणून. आनी हें करपाचें कारण कितें आसा कित्याक त्याच दिसा जेन्ना हें सगळें जालें त्याच दिसा बँकेंतल्यान थोडो अमावंट जो आसा तो विड्रॉन जालो. सो जी एथॉरिटीज तांकां सद्याक तरी ना, जो विड्रॉ जाला ताका लागून हें आमकां करचें पडलें. हांव मागता सगळ्यां कडेन की हें जे सद्याक आमी एक हें करपाक सोदता हितून सगळ्यांनी सारकें रावचें, कित्याक एज पर जो कॉन्स्टिट्यूशन आमी जो स्टेप घेतलेलो आसा एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आमी करता. हांगा कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन सगळ्यांनी करपाची गरज आसा. कोणूय खंयच्या खंय उलोवप न्हू, उलयता आसतना सारकें शिस्तीन उलोवपाचें हें सगळ्यां कडेन मागणी करता. आनी आमचें कितें आसा आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की विथीन 45 days जे आमचें इलेक्शन आसा तें आमी इलेक्शन करून फुडलो प्रोसिजर व्हरतले म्हणून. अजय खोलकर म्हणटा की तुका कांयच रायट ना म्हणटा, ज्या तरेन तूं नॅशनल प्रेसिडेंट फॉर बसून म्हणटा ते पेपर पयलींचे आनी तेजे मागीर आनी पेपर हे करून तेजे प्रमाणे तूं जायना म्हणटा नॅशनल प्रेसिडेंट. पळय ताका खबर ना कित्याक पार्टी रेजिस्ट्रेशन करता आसतना आमी आसले, आमी सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा. आमकां A to Z कशी पार्टी रेजिस्टर जाल्या, कितें जाल्या आनी कितलो आमकां त्रास लागला जेन्ना पार्टी रेजिस्टर करता तेन्ना आमकां सगळें खबर आसलें. आतां तो कितें उलयता आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर उलयता, कितें उलयता तें ताका खबर, कित्याक तो सगळें मिक्स भाजी केल्ली आसा. सो अशी मिक्स भाजी करची न्हू. हांव ताका परत एकदां मागणी करता तुमच्या माध्यमातून, कित्याक हांवें ऑलरेडी नोटीस धाडल्या पूण म्हाका अजून पर्यंत तेंची कांय रिप्लाय येयल्ली ना. सो तेंच्या माध्यमांतून आमी फाल्यांच्या दिसा आमी जो डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तेंचे मेंबर्स कोण आसा डिसिप्लिनरी कमिटीचे तेवूय आवट करतले. आनी तेणेन डिसिप्लिनरी कमिटीन आपणाचो कितें प्रश्न आसा, कितें मांडण्यो आसा त्यो तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटीन उलोवच्यो आनी आपणाचें क्लॅरिफिकेशन दिवचें. ऑफिसाची चावी कोणा कडेन सद्या आसा आनी रेंट कोण फारीक करता? हय, ऑफिसाची चावी सद्याक तेंचे कडेन आसा आनी ताकाच लागून कालच्या दिसा आमी त्या ऑफिसाक बॉर्डर मारलेली आसा आनी ताका सिलूय केल्लें आसा, सिलिंगूय लायिल्लें आसा ताका. सो हें कित्याक लागून, कित्याक सगळे वेल्युएबल डॉक्युमेंट्स जावं रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑफिसान आसा आनी हें तांकां आमी सांगलां, ऑर्डर मारल्या ऑफिसाचेर. सो तेंच्यांनी तें प्रोड्यूस करचें आनी तेंचे कितें प्रश्न आसा न्हू नाल्यार तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटी आमी बसयल्ले, फाल्यां हांव आवट करतलो. सो डिसिप्लिनरी कमिटीन तेंच्यांनी आपणाचे प्रश्न जे आसा ते मांडचे. पूण पळय डॉक्युमेंट तेंच्यांनी हें केल्या ते वॅलीड ना म्हणटा. तूं सेकंड टायम तेणी डॉक्युमेंट्स दिला तेजे प्रमाणे तूं नॅशनल प्रेसिडेंट जायना म्हणटा. सो पळय वॉट एवर वॅलीड ना. ना, वॉट एवर जे आमी सांगलां हे एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पार्टी जे इलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत रेजिस्टर्ड जाल्ली आसा आमची पार्टी तेज्या प्रमाणे आमी हें केल्लें आसा आनी ताका लिगलिटीच्या टर्म्साचेर आमी घातलेलें आसा. आतां तो कितें उलयता, खंयचे हेजेर उलयता, दोन कॉन्स्टिट्यूशन हें तें मिक्सअप करपाक सोदता, हें जायना. सगळें चलता तें कायद्यानुसार चलता. आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हेंच्या अंतर्गत रेजिस्टर जाल्ली आसा आनी तेज्या अंतर्गतूच आमचो कितें प्रोसिजर आसा, जो आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन जो एक्सेप्ट केल्लो आसा इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियेन, त्या कॉन्स्टिट्यूशना अंतर्गतूच कितें आसा तो प्रोसिजर जातलो. तुका आनीक म्हणटा की तूं तुजे कडेन आरोप केला की तूं काँग्रेसीन ही पार्टी व्हरून मर्ज करूंक सोदता. पळय ताका लागून हें सगळें चल्लां. हेज्या पयलू खुबशे आरोप प्रति आरोप हे जाले आनी तेकाच लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की हें चल्लां तें कितें, कित्याक ज्या तरेन आमी जें काम केल्लें आसा इतलीं वर्सां आनी जे फावंडर मेंबरांनी ही पार्टी घडोवपाक आपणाचो कितलोसो टायम, वेल्युएबल टायम, आपणाचो वेल्युएबल पयसो हें सगळें तेंच्यांनी आपणाची जो सगळें सॅक्रिफायस करून ते हांगा काम करताले आनी कितलेशे मेंबर हेंच्यांनी काम केल्लें आसा. तेंची जो वॅल्यू आसा तो वॅल्यू पळयनासतना नाका जाल्ले स्टेटमेंट्स आवट केले. हेका लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की अशे तरेचें चलपाचें ना, कितें तरी आमकां स्टेप घेवचे पडटले आनी त्या आदाराचेर आमी ते स्टेप घेतलेले आसा. तो कितें उलयता पळय आमकां खबर आसा आमचें सॅक्रिफायस कितें आसा तें सगळ्यांनी कितें सॅक्रिफायस केलें आसा तें म्हाका खबर आसा. पार्टी घडयता आसतना आमी कशे त्रास काडल्या तेंय आमकां खबर आसा. सो अशे तरेचे जे पॉयंट आवट करता विथआवट एनी एविडन्स आनी विथआवट एनी तेंचे कडेन कांय नासतना हें उलोवप न्हू. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता अजय खोलकाराक
की तेणेन कसले जो फॉर्मर ट्रेजरर आसा ताका तेणें खंयचे अशे तरेचे जे लोकां भितर दुसरे परसेप्शन क्रिएट करता असले स्टेटमेंट करचे न्हू आनी तुजें कितेंय आसा नाल्यार तुवें डिसिप्लिनरी कमिटी बसयतले तेन्ना त्या डिसिप्लिनरी कमिटीच्या हितून तुवें आपणाचे प्रश्न मांडचे परमिशन सारकें आहा म्हणटा डेफिनेटली एज पर द पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आमी हें एक्ट केल्लें आसा आनी हेज्या फुडें बाकीचे कितें स्टेप्स आसा तेय आमी सांगतले कित्याक आमी सगळ्यांक कॉन्फिडंट कितलेशे जाण आयज म्हाका सांगीत आसा आमचे पार्टी मेंबर की आनी परत आयजूच न्हू कितले दिसूच जाल्ले म्हाका सांगताले रिक्वेस्ट करताले पण हांव तरी पूण ओगी रावल्लो कित्याक कितें तरी सुटावो जातलो म्हणून पण आयच्या डेटीक ते जे तरेन उलयता ते आमी फुडें आमकां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा फावंडर मेंबरूय सामके भियाल्ले आसा मेजॉरिटी ऑफ फावंडर मेंबर जे परत म्हाका सांगताले की कितें तरी स्टेप जावपाक जाय आनी तेंच्यांनी जेन्ना पत्र बरयलें तेन्ना म्हाका तो स्टेप घेवचो पडलो की इलेक्शन लागीं पावला केन्नाय नोव्हेंबरान पासून इलेक्शन जावपाची शक्यता आसा असो न्यूज येता सो समज इलेक्शन येयलें नाल्यार आमचे कडेन कांयच ना ब्लॉक कमिटीज नासल्यो सगळे नासले डेमोक्रेटीक प्लॅटफॉर्माचेर आमी आतां पार्टिसिपेट करता तितून खुबसो होप आयज पासून आमी कितलेशे जाणांक मेळ्ळे ते आमकां तेंच सांगता की तुमी बरे भशेन हे पार्टी फुडें व्हरा आनी बरे रितीन हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें काम करा हांव तांकांय मागता की सगळ्यांनी बरे भशेन रावन हें काम करपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय फाउंडर मेंबर ना अजय फावंडर मेंबर नासलो सो हांव नकळो तो खंयच्या आदाराचेर इतली स्टेटमेंटां आउट करता ही इज जस्ट अ ट्रेजरर तुमी पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळया आनी ट्रेजरराचो जो रोल कितें आसा हो मुद्दम तुमी पळया तो खंयच्या आदाराचेर असले स्टेटमेंट आनी हें करता म्हाका खबर ना ही इज नॉट अ फावंडर मेंबर एवरीबडी शूड नोट इट ही इज नॉट अ फावंडर मेंबर फावंडर मेंबर नासतना तो इतले कशें उलोवपाक पळय आमी सगळे डिक्टेट करता अशें कितें आसा सो कोण कितें करता हांव सांगपाक शकना पण हांव एकूच सांगता की जे फावंडर मेंबर आसा तांकां खूब हें काळजी पडलेली आसा पार्टीची पक्षाची काळजी पडलेली आसा आयज कोण आपणाच्या हितून स्टेटमेंट करता विथआउट कन्सर्निंग द फावंडर मेंबर्स आयज तितून आमकां दिसून येता ज्या तरेन नाका जाल्ले स्टेटमेंट तुमी बसून पयले आसतले जे बिनाकारण स्टेटमेंट करता थोडे प्रेस कॉन्फरन्स रिसंट बसून घेतल्या तितून बसून बिनाकारण स्टेटमेंट केला तेंचें कितें आसा नाल्यार डिसिप्लिनरी कमिटीन बसा उलया कितें आसा जाल्यार तुमचें क्लियरिफिकेशन दिया नॅशनल प्रेसिडेंट आतांच लागू जाले की पयलींच्यान तूं नॅशनल प्रेसिडेंट तुकाच रायट आशिल्लो कारण लास्ट टायम जेन्ना मिटिंगेक तुका आपयल्लो तेन्ना तुवें मिनिट्स मागिल्ले सो मिनिट्स तुजे कडेन मागपाचे कशें पयली पळय नॅशनल प्रेसिडेंट पयलींच्यान आसलो थंय 2 युनिट आसा एक नॅशनल युनिट आसा आनी स्टेट युनिट आसा कावन्सील नॅशनल कावन्सील स्टेट कावन्सील आनी स्टेट कावन्सिलाचो जे मिनिट्स आनी बाकीचे कितें आसा ते तेंचे कडेन आसले सो वॉट एवर आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा विथ द स्टेट युनिट हांवें म्हाका ते आजून पर्यंत मेळोंक ना आनी तो खंयच्या आदाराचेर म्हणल्यार पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन मातशें प्लीज हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता कोण आतां मिडिया माध्यमांतल्यान सोशल मिडिया माध्यमांतल्यान उलयता नाल्यार तेंच्यांनी मातशें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन सारकें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन वाचचें आनी मागीरूच मिडियाक बायट दिवची सगळे तेजे कडेन मिनिट्स आसूंक जाय आशिल्ले तूं नॅशनल प्रेसिडेंट आशिल्लो जाल्यार रायट आशिल्लो न्हू तुका ते सगळे पळय कितें आसा तुमी परत एकदां हें करूं नाका परत एकदां हांव सांगता पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमकांय मागता हांव तुमकां सगळ्यांक पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आमचें धाडटा तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तुमी पळोवचें नाजाल्यार तुमी ECIच्या पब्लीक प्लॅटफॉर्म जी वेबसायट आसा ऑफिशियल वेबसायट आसा त्या ऑफिशियल वेबसायटीचेर वयचें तें पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळोवचें आनी त्या पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन ट्राय टू अंडरस्टँड हांवूय तुमकां धाडटा कित्याक खुबसो आयज ह्या दिसांनी थोड्या दिसांनी खुबशे डिफरंट हें घालता खूब डिफरंट टायप्स ऑफ स्टेटमेंट्स येता सो ते स्टेटमेंट माननासतना तुमी तुमचो रिसर्च करचो हांव तो सांगता म्हणून हांव तुमकां सांगू वचना तुमी तुमचोय रिसर्च करचो तुमकांय कळटलें एक्झॅक्टली कितें आसा आतां जर ऑफिसर ओपन कोणी केलें जाल्यार कितें एक्शन जातलें तेजेर पळय ते आमी वॉट एवर एक्शन आसा एज पर द रूल आमी कितें आसा तें सांगतले ते फुडें तुमकां हें करतले पण सद्याच्या हितून आमी तांकां सांगलां की जितले रिकॉर्ड्स जे आसा डॉक्युमेंटेशन आसा तेंचे कडेन आसा जावं अकाउंट्साचें कितें आसा तें तेंच्यांनी हँड ओवर करचें म्हणून विदेश बाब दुसरें म्हटल्यार एज स्टेट प्रेसिडेंट एंड नॅशनल प्रेसिडेंट वन्स स्टेट प्रेसिडेंट डिसायड जाल्यार तुका पावर येता ना पावर पयलींच्यान आसल्या पण आमी कितें आसा पावर जाय तेन्ना ती यूज करप आसता आनी जेन्ना फावंडर मेंबर्स ते व्हेरी मच कन्सर्न अबावट द पार्टी आनी जे तरेन सद्याक पार्टी चल्ल्या पार्टी अशेंय खुबशे हें जाले आवाज जालो की पार्टी उरतली काय ना पार्टी बंद करपाक सोदता काय ना अशे खूब तरेचे पॉयंट आवट जेन्ना जाले तेन्ना फावंडर मेंबर हॅव अपील टू मी टू टेक सम स्टेप्स ओके आदित्य देसाय बी कोण फावंडर मेंबर आसा तांकां परत घेवपाची कितें हें आसा
पळय सगळे फावंडर मेंबर्स आर स्वता श्री देर कृष्ण सगळे फावंडर मेंबर आसा कोण थोडे कोण रेजिग्नेशन दिल्ले आसा जावं कोणाक टर्मिनेट केल्ले आसा ते आसचिना पण बाकीचे जितले फावंडर मेंबर आसा तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवंक ना तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवंक ना ते आसा आनी तेंचो रोल आसा ह्या पार्टी घडोवपाक आनी पार्टी फुडें व्हरपाक श्री कृष्णा बी हे परतून ते तुमी हाडपाचो प्रयत्न पळय कोण टर्मिनेटेड मेंबर्स आसा पळय जावं जाणांन रेजिग्नेशन दिलां तेंच तुमकां सांगलें की थोडे कोण गेल्ले आसा आतां फुडें कोणाक कितें आसा म्हणजे तेंचे आपणाचे विचार कितें आसा आमचे विचारधारणा कितें आसा ही सगळी विचारधारणा घेवन आमी फुडें वचपाक जाय सो आतां अजय फावंडर मेंबर नासलो आनी तरी आसतना तेणें तुमच्या फावंडर मेंबरांक टर्मिनेट केल्या सो हेजेर अजयाचो पळय कितें अजयाक कोणें रेडी केल्लो तुमचे पार्टी डिस्ट्रॉय करपाक अशें जावंक शकता पळय हेंच तुमकां सांगता आतां तेजें कितें आसा तें हांव सांगूंक शकना पण टर्मिनेशन इज नॉट देन हितून आमच्या पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान डायरेक्ट टर्मिनेशन करूंक शकना तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय तांकां सस्पेन्शनान दवरून मागीर तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीन बसोवपाक जाय आनी डिसिप्लिनरी कमिटीन तांकां चान्स दिता तांकां ते चान्स येवन तेंचें क्लेरिफिकेशन सगळें घेवन मागीर फुडलो समज टर्मिनेशन करपाचें काय ना ताका परत भितर दवरपाचो हें मागीर डिसिजन जाता सो वॉट एवर तेंच्यांनी जे स्टेप घेतल्या इट इज विथावट पार्टी कॉन्स्टिट्युशन फॉलो करिनासतना स्टेप घेतल्या सो तेंच आमकां फावंडर मेंबरांनी बरयल्लें आनी हेज पर दॅट हांवें करची आसा ती एक्शन घेतली अशें अनेक गजाल म्हटल्यार सगळे मागता की अलायन्स जावचें BJP घडयतली जाता तुमच्या पार्टीच्या भितर सारकें ना जाल्यार अलायन्सीचे टॉक्स फुडें कशे वयतले ना ऑलरेडी म्हाका फोन कॉल्स येयल्ले आसा आनी कालूय एक ओवरऑल जे गोवा प्रायोरिटी म्हणून तेंच्यांनी म्हाका मेमोरंडम दिल्लें आसा की एलायन्स जावपाची गरज आसा युनिटीन आमी वचपाक जाय म्हणून आनी सगळे पक्षाचे नेतृत्व जे आसा ते कॉर्डिनेट करता कॉलूय केल्ले आसा म्हाका सो हांव तेंचे कडेन कितें आसा त्या भशेन हांव उलयतलो आनी आमच्या पार्टी कडेन पयलीं कित्याक आसा आमचे जे पार्टीचे सगळे हें आसा ऑर्गनायजेशन आसा तें सद्याक जाग्यार घालपाक जाय आफ्टर दॅट वॉट एवर टॉक्स आसा आमी वी आर ओपन फॉर एलायन्स हें आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा आनी ते टॉक्स जे आसा ते आफ्टर दॅट आमी चालू करतले कितें चोडणकर बीन तुमकां मेळ्ळो ऑलरेडी तेणेन फोन कॉलाचेर हांव उलयल्लो आसा तेंचे कडेन तेणेंनी म्हाका फोन मारलेलो आनी काल तेजो वाडदिवस जालो ताका तुमच्या माध्यमांतसून बिलेटेड हॅपी बर्थडे थँक्यू